कळना गाडी आनी कितें आमी तांकां रिक्वेस्ट कितें बरें केलें आमी, पूण कोण आयकपाक रेडी ना. तरी आमी गांवचो लोक सोजमूकायाचो तेणी आनी जालें आनी तेणी काडले काल आनी डॉक्टर जावन उरले. तांकां सगळ्यांनी रिक्वेस्ट केलें बाबा काड, तरी काडना जालें. ताका आतां डेमोशन करून काडचें पडलें. आनी लोकांक मागता, असली गोश्ट रस्त्यार घालचे न्हू आनी लोक रोड ब्लॉक करचो, कित्याक लोकांक मिरसां वचपाक आसता, लोकांक खूंय वचपाक आसता आनी ट्रॅफिक सदांच जाम जाता. तुमचे आसता कितले फावटी आपयलां, सदांच ट्रॅफिक जाम हमेशा खबर आसा. इतले फावटी आमी केस घेयली आनी पयर फाटीं मिडियाचेर आमी तुमकां जाणा, प्रतिमान उलयलें आनी कोणाकल्यान उलयलें. तेजेर आमी तुका उलयनाय. प्रतिमान चोवचें न्ही बाबा, हिंगा बरें कितें घडटें, लोकांक त्रास जावपा जायना, कित्याक बऱ्या गोश्टीक लागून सदांच सपोर्ट करपाचो, वायट गोश्टीक लागून न्हू. आमी तांकां नोटीसी खूब फावटी दिली आशिल्ली की काडा काडा म्हणून. तेणी कशें काडनाशिल्ले आनी हांगा एक्सिडंट जाताले, खूब सगळे प्रॉब्लेम जाताले. आमी तांकां रिक्वेस्ट खूब केलो तरी तेणी आयकनाशिल्ले. मागीर थोडे लोक गांवचे लोक आसा, तांकां हांव रिक्वेस्ट करता, तेणी आपूण काडिल्ले आसा. हांगा जो आसा तेणी काडूं ना, आमकां व्हडले व्हडले हे करपा लागले म्हणून आमी ते काडची पडली आशिल्ली. बट हांव तांकां पयलीं ऑलरेडी रिक्वेस्ट बी केल्ले आशिल्लोच. आनी दुसरें म्हळ्यार आमी सांगपाक सोदताले की हांगा सगळे कितली रोड ल्हान आशिल्ल्या कारणान आमकां सगळो प्रॉब्लेम. आमकां कंप्लेंट येताली, सगळे येताली, तरी त्यांनी कांय आयकनाशिल्ले आनी दादागिरी वेल्यान दाखयताले हांगा. आनी ते दादागिरी वाडची न्ही आनी हे सगळे प्रॉब्लेम जावचे न्ही म्हणून आमी काडपा लायल्या. आनी हांगा कोणी घालचे न्ही म्हणून रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक.